म्हाका भिरांत दिसता म्हणटालें कांतार गायन म्हणटाना आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तयार म्हणटा बश्टे गायन कोत्ता कोणी नोको हांव प्रेज गॉड जावया आमी म्हणटा तें करुया न्हू जायना आमचें देव आमकां आदार दितलो प्रेज द लॉर्ड आतां आमचो भाव ब्रदर फेलिक्स येयला आमी देवाची वाखाणणी केली देवाचें तुस्त गायली आनी देखून जेजू आमच्या भितर आयलो आमी बसोया आतां शांत जावया आनी देवाचें उतर आयकोया ओके शांत जावया आनी देवाचें उतर देव कितें सांगता आमकां फाटीं पळयता कित्याक फाटीं कोण येयला देव जेजू येयला फाटल्यान ती दोगांय जाणां तशीं येयला जेजू येयला कसो दिसलो तांकां ती वयर घालून प्रेज द लॉर्ड आं तयार जावया यो एंटनी ब्रदर फेलिक्स आता वयर उबा रावया सगळीं म्हणया स्वताचो पवित्र आत्मो म्हजे सवे आसा तो म्हाका सगळें शिकयता आनी म्हाका स्वतान चलयता स्वताचो पवित्र आत्मो म्हजे सवे आसा तो म्हाका सगळें शिकयता आनी म्हाका स्वतान चलयता स्वताचो पवित्र आत्मो म्हजे सवे आसा तो म्हाका सगळें शिकयता आनी म्हाका स्वतान चलयता The Spirit of truth, He abides in me. He teaches me all things. He guides me into all truth. The Spirit of truth, He abides in me. He teaches me all things, and He guides me into all truth. The Spirit of truth, He abides in me. He teaches me all things, and He guides me into all truth. In the name of Jesus Christ my Lord. Amen. Vishan Sogli, how are you? Fine, not the right answer. By the grace of God, I am fine. Say. कित्याक मिसाची बोली जाणान आमी आयकलें न्हू देवाचो मोग जेजू क्रिस्ताची कृपा पवित्र आत्म्याचो एकवट the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit. Kurpa na tujan ani mojan jiong zaina. It is only by the grace of God, the grace of our Lord Jesus Christ, that we are able to survive. Hallelujah. आता मिसाची बलिदानान आमी भाग घेतलो ह्या मिसाची बलिदानान भाग घेतोच आमी कितें कितें आयकलां देवाची उतर म्हणा देवाची उतर आनी आमी कोमयाव घेतला होली कम्युनियन रायट वीच पार्ट ऑफ मॅन हॅज दीस कम देवाचे उतर आनी पवित्र कोमयाव खंयच्या जिविताच्या भागान मनशा भितर देवला तो आत्म्यान प्राणान ओ कुडीन come on which part of you has the word of God during mass and the Holy Communion during Mass has entered body, soul, spirit. Huh? Saying the spirit. What is here?
What? कोणच्या मनशाक 3 भागांत देवान रचला न्हू. कूड, प्राण, आत्मो. Body, soul, spirit. So where is this Holy Communion come? And where is the Word of God that you heard? First reading, second reading, gospel reading. Where is been deposited? कोणत्या जाग्याचे तेका जमो केला? कुडीन, प्राणान ओ आत्म्यान? कित्याक हे चड गरजेच्या. कित्याक हे तुमी शिकोंक नान. तुमी येतुलीन मिसा कोम्याव घेतलीन देवाची उदक आयकून गेले. पोतून मागीर सेम एज इट वॉज इन द बिगिनींग. नो, इट शूड नॉट हॅपन दॅट वे. हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना हांव चपाती खाता वो ब्रेड खाता, ते ब्रेड हांव जाता की हांव ब्रेड जाता? हांव चपाती खातोच हांव चपाती जाता, हो चपाती म्हजो म्हजो आकार घेता? When you eat chapati, do you become chapati? Or chapati becomes a part of you? All in English people now. When you eat chapati, does chapati becomes you or you become chapati? Did you get what I'm saying? हम जब रोटी खाते हैं, हम रोटी बन जाते हैं कि रोटी हमारे भाग में आ जाता है, हमारा हिस्सा बन जाता है, becomes a part of me. English, sister? चपाती becomes a part of you. ती वयन म्हणटा चपाती खायल्यार चपाती म्हजें रूप घेता, हांव ताचें रूप घेयना. But when you eat the body of Christ, you become what you eat. When you eat chapati, you don't become chapati. But when you eat the body of Christ, you become the body of Christ. You get it? Hello. Don't take Holy Communion meaninglessly. Therefore, you cannot experience the power, you cannot experience the healing. Because you are thinking, I eat like chapatis, like bread, I take Holy Communion, that's it. No. That is why Mass is more in the spiritual. मिसाचे बलिदान चड करून आत्मीक रूपान आमची वाड जावंक जाय. देवाचे उतर पयले वाचप, दुसरे वाचप, गॉस्पल रिडींग, आमचे आत्म्याचे जेवण. पवित्र कोम्याव आमी घेता, होली कम्युनियन when we receive, it is strengthening our spirit. Hallelujah. Well done. So आमी कोम्याव घेता, आमच्या आत्म्यान डिपॉझिट जाता, आमचो आत्मो मजबूत जाता. देवाचे पयले वाचप, दुसरे वाचप, गॉस्पल रिडींग आमी आयकता, देवाचे आमच्या आत्म्याक घटाय मेवता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना आमी हावजी खेवता, आमी नंबर आयकतात, चित दिवन आयकता की वयल्या वयर? चित दिवन वयल्या वयर? No. So when we hear the word, first reading, second reading, pay attention. Say louder. Say louder. आमी हांगासान कलांगूट वचूं जाल्यार बिचाचेर टॅक्सी भितर, टॅक्सीन आमी वचूं जाल्यार आमकां कितें पे करूंक पडटा? पयशे. म्हणान पयशे. हॉटेलान आमी जेवपाक वचूं जाल्यार कितें पे करूंक पडटा? पयशे. जेन्ना आमी हांगा देवाचें उतर आयकूंक येता आनी मिसाचे बलिदानान भाग घेता, आमकां कितें पे करूंक पडटा? Attention. Munan. Pay attention. To go with the taxi, we pay money.
हॉटेलांत जेवपाक पे मनी, बट वेन यू कम टू रिसीव द वर्ड यू पे. Hallelujah. If you don't pay attention, it is going to be meaningless and powerless. Then you say nothing happened. Why? Because you did not pay. What did you not pay? Attention. Are you paying attention? Are you paying attention? If you are feeling sleepy, go and stand behind. तुका जेम येता फाटल्यान उबे राव. पण न्हिदो नाकाय. कुशीजाक सांग. जेम येता फाटल्यान उबे राव. न्हिदो नाकाय. डोंट स्लीप. हावजी केवताना कोणाक जेम येता? कोणाक येयना. हावजीचे पयले वचून तोंड ठेवून येतले ना आमी. कित्याक आमकां फ्रेश जाय. हालेलुया. मिसाचे बलिदानान येताना तयारी करून येवंक जाय. बेश्टेच उठून येयले, ब्रश करून येयले न्हू. वाचप, जिविताचो प्रकाश घरा आसता न्हू, ते वाचोंक जाय. कित्याक पयले वाचप, दुसरे की वाचप. केन्ना हांगार येता न्हू, ना तो मायक सारको नाशिल्लो. वी डोंट कंप्लेन फॉर द रिडर अँड वी डोंट कंप्लेन ऑफ द मायक. वी आर डुईंग आवर वर्क. वी आर नॉट डुईंग आवर होमवर्क. घरा वचून पयले वाचचे आनी मागीर हांगार येवन देवाचे उतर आयकोपाचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तर आतां कोरिस्माचे दीस चालू जावचे आहा. लेंथ सिजन. ओके. कितले दीस आमकां इग्रोज माथे दिता? कितले? 40 days. 40 दीस आमी सोरो बंद, सिगरेट बंद, सगळे बरें खावपाचें बंद, आनी मागीर इस्टर येतोच कितें जाता? नो. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां अजून सजमो ना, हे कोरिस्माचे दिसान कुडीक चे तुम्ही उपास करता. ओके. कुडीचे तुम्ही उपास करता म्हळ्यार जेवना सारखे वो सिगरेट ना आनी सोरो ना. पूण तेजो उपास करता जाल्यार हे दोगांचो फायदो जाता ओ ना पयलीं चॅक करात. कोणात ही दोगां? यू कम हियर. कम हियर. You come with a red t-shirt. You come. Checks one. Checks. Hallelujah. म्हणून कूड, प्राण, आत्मा. हो कोण? बॉडी, सोल, स्पिरिट. हालेलुया. ओके. कॅन यू कम? यू कम. Get me 2 more. Who did the introduction? Come. Introduction for Mass. You did the introduction for Mass. Next to that brother, pink t-shirt. Brother, behind. This one, yes, yes. Come. Can stand up? Can stand up? Wait over now. Okay, wait over now. Okay. Can you stand up? Where is the other one I called? You can't, yes, I did. To yes, I did. Okay? To me, as a side, go better. Stand this side. Praise the Lord. Okon? Pran. Okon? कूड. कुडीचे दोळे. म्हणा दोळे. कान. हो कोण? आत्मो. आत्म्याचे दोळे. आत्म्याचे कान. हो कोण? आत्म्याचे दोळे. हे कोण?
हो कोण? हे कोण? कुडीचे दोळे वळल्यान हे कोण? ओके. See, chorus में है, when the Lent season starts, we are fasting on food. आम्ही सोरो पियेना, सिगरेटी ओढोना, जेवण आम्ही मांस नुसते खायना. Praise the Lord. कूड हांगार आसा कूड. ओके, यू स्टँड देयर ओनली. सो हे कुडीचे दोळे आनी कान. प्रेज द लॉर्ड. इगरोज माते आमकां वो सीजन दिता, ह्यो दुखीचो की संतोषाचो? Lent season is a season of sorrow, or the Lent season is a season of joy? Sorrow. तुम्ही मिसाचे बलिदानान जेन्ना वयतली न्हू आतां 40 दिसा, you have to pay attention to every prayer that the priest makes. And in that prayer, he will say, Father, we thank you for this joyful season of Lent. What he will say? Joyful season of Lent. Why? Because God is giving us time to make this one strong. To make this one strong. Hallelujah. Hallelujah. Now, I have not given any person to him. He is the soul. He is the body. Praise the Lord. तर मानून घ्यान आता मिसाचे बलिदान आमी पळयलें न्हू, एक चेडू थंयसान वयता, कुडीचे दोळे ताका पळयता. हालेलुया. कितें करतली? कुडीचे दोळे पळयतोच मेसेज कोणाक दितली? कोणाक मेसेज दितली? प्राण. दिस इज द मायंड. कुडीचे दोळे पळयता आनी मेसेज कोणाक दिता? एकदम बरें. मागीर कितें करतले? विसल घालतात न्हू, विसल घालतात न्हू. कुडीचे दोळे ताका पळयता आनी एका मेसेज दिता. नाव लिसन. पण देवाचे उतर आयज आमी कितें वाचले? पदवार करपाचें रोंग. तितलेंच न्हू, खंयचे वस्तूक तूं वायट नदरेन पळयताय ते पातोक. हालेलुया. पण this information where it should be. ही माहिती खंयचे वस्तूक तूं वायट नदरेन पळयताय हे पातोक. हे माहिती खंय आसा? आत्म्यान आसूंक जाय. आनी आत्म्यान कशें येतले ते उतर? आतां आमी आयकलें न्हू, पदवार करूं नाकान. हांव हेय सांगता तुमकां, खंयचे वस्तूक तुमचे वायट नदरेन तुमी पळयतात जाल्यार तो तुमी पातोक केला. हालेलुया. पूण हे पवित्र पुस्तकान बरयलेल्या संवसारीक मनशाक कितें करतात? एक बायलेक पळयतली आनी कितें करतली? करेक्ट. आतां लोक कितें करता? हे कानान आयकता कुडीचे दोळे पळयता आनी मेसेज खंय जमो केला? मनान. ओके. रायट आसा की रॉंग आसा मेसेज? देवाचे उतोराक सायडीक दवरी जाल्यार संवसार कितें करता तुमकां दिसता ते रायट. पूण आमी संवसाराची की आमी स्वर्गीची? व्हडल्यान आमी स्वर्गीची. आमचे बापा कितें म्हणटा? स्वर्गीच्या. व्हडल्यान. आनी कोर्तुबा मागीर तो पळयतलो म्हाका म्हणटा आमचे बापा स्वर्गीच्या, कामां सगळीं करतात. ते वसत कुडीचे दोळे पळयता
आणि संवसाराची मनशां ते बायलेक पळोवन विसील घालतात. हेजे कानान येता, पळयता, आयकोता आनी खंय येता ते हेच्या मनान बसला ते आतां. प्रेज द लॉर्ड. मागीर थोडे दिसा उपरांत वो आनी कोणाक पळयता. रेजिस्टर कितें जाला? चेडवाक पळयचे आनी कितें करचे? सिटी मारची. आतां आयकात, देवाचें उतर खंय जमा जाता? आमच्या आत्म्यान. आनी आत्म्याचे दोळे आसा, आत्म्याचे कान आसा. जशे ते बायलेक हो मनीस पळयता आनी ती मॅसेज हेजे भितर येता, हेणे रोखडेच कितें करूंक जाय? ती मॅसेज, ही मॅसेज कोणाक दिवंक जाय? आत्म्यान तपासूंक. यू मस्ट स्कॅन. लॉर्ड, वॉट आय एम डुईंग, इज इट रायट अकॉर्डिंग टू युअर वर्ड? तुज्या उतरा प्रमाणे रायट हा की रॉंग? आनी मागीर तुजें उतर, तूं जो तर देवाचें उतर वाचून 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 हे आत्म्या भितर तुवें जमो केला. हांगासान जेन्ना कितें स्कॅनिंगाक आंगार येता, हो ताका स्कॅनिंगाक दिता आनी हो म्हणटलो ना, देवाचें उतर म्हणटा अशें नदरेन ताका पळयनाकाय. प्रेज द लॉर्ड. जशें हे उतर ताणें ताका दिलें, हो आपल्या दोळ्याक कितें करूंक लायतलो? ताजे वयले काड. हालेलुया. कोण विसील घालतात तेजे वयले ते कान तुजे काड. प्रेज द लॉर्ड. This is how we must behave. But if I am not feeding my spirit, देवाच्या उतरान वरवीं हांव म्हाज्या आत्म्याक जेवण दिना, हांगा स्कॅनिंगाक कोण येता न्हू, हांगा दी जाल्यार ताका कांय मेळचें ना. कित्याक? हांगा कांय जमोच ना. So when you are coming here, you are listening to the word of God. देवाचें उतर कोणाचें जेवण? व्हडल्यान. शीत कडी कोणाचें जेवण? कुडीचे. शीत कडी कोणाचें जेवण? आनी आत्म्याचें जेवण कितें? देवाचें उतर. म्हणा देवाचें उतर. देवाचें उतर हांगा जमो केले, एक आत्म्याचे दोळे सारके जागृत जातात. दे बिकम व्हेरी अलर्ट. आत्म्याचे कान शिटूक जातात. दे आर व्हेरी अलर्ट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर म्हणा कोणाचे कान आयकले? कोणाचे कानान आयकले? कुडीचे. ते कानान आयकत येतोच मनान कितें येतली? मनान कितें येतली? भिरांत. आतां हेणे ताका स्कॅनिंगाक धाडला. This sound is coming. What should I do? What will the Spirit say? देवान तुका भिवकुटो आत्मो व्हडल्यान. देवान म्हाका भिवकुटो आत्मो व्हडल्यान. देवान म्हाका भिवकुटो आत्मो दिवंकूच ना. देवान म्हाका भिवकुटो आत्मो दिवंकूच ना. अशे भाशेन हेणे ताका सपोर्ट करूंक जाय. पूण तूं देवाचें उतर वाचीच नाय, खाली उपास कोत्ताय. देवाचें उतर ताका दिवन हेका मजबूत करिना. हेका सारको डावन केला तुवें 40 दीस उपास करून. उपासा बरोबर कितें करूंक जाय? मागणे. म्हणान मागणे. उपासा बरोबर कितें करूंक जाय? मागणे. कोणाचें जेवण? मागणे कोणाचें जेवण? व्हडल्यान. मागणे कोणाचें जेवण? प्रेयर इज whose food? Of the spirit or of the body? Spirit. So 40 दीस आमी हाका कितें कोत्ता? मजबूत कोत्ता. मागीर कुडीचे दोळे एकदम शार्प. सॉरी, आत्म्याचे दोळे शार्प. आत्म्याचे कान एकदम शिटूक. 40 दिसा उपरांत परतून आदी आसो तसो जातली तुमी? की 40 दिसा उपरांत 41, 42, 43, 44, 45 कॉलेजमाक ओबा जातले. पण एका बरोवपाचें जेवण कितें करूंक जाय? दीत रावंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक देव कोणा लागीं उलयतलो?
आत्म्या लागी. हालेलुया. आणि संसार कोणा लागी उलयतलो? कुडी लागी. कुडीचे डोळे, कान, नाक, जीभ, कात हे 5 विषयावरवी संसार कोणा लागी उलयता? कुडी लागी. पण ते राईट हा की रॉंग हा तो कोण तपासतलो? आत्मो. पण या आत्म्याक तुम्ही उपाशी दवरला जाल्यार तो ताका कितें आदार दितलो? हालेलुया. हालेलुया. त्या बसत मिसाचे बलिदानान येता, पर्सनल प्रेयर करता आसतना मागणे करता, देवाचे उतर वाचता, ताका आमी भरयता आनी हेका कितें करता? ताका आमी मजबूत करता. कित्याक आयज आमी पयले वाचोवपान कितें शिकले? बरें आनी वायट दोन्ही तुझ्या दोळ्या मुखार हा. प्रेज द लॉर्ड. आता इथूनले विचून काडपाक तुका कशी ताकद मेवतली? हाऊ विल यू अंडरस्टँड वॉट टू चूज? बरें आसा आनी वायट या. पण इथूनल्यान कितें विचून काडूंक जाय तुका कशें कळटले? अच्छा भी है और बुरा भी है. ये दोनों में से चुनने का काम तुम कैसा करेगा? चुनने के लिए मदद कौन करेगा तुमको? आत्मा. क्योंकि वचन किधर जमा होता है? आत्मा में. संसार के सब जो भी आप देखते हो ये शरीर के आंखों से और कानों से जमा होता है इधर. लेकिन जो तुम देखता है वो सही है कि गलत, वो परखने का अगर चाहिए तो आपको आत्मा को देव प्रभु का वचन देना पड़ेगा. देवाचे उतर आमच्या आत्म्याक दिवन ताका मजबूत करूंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही देवाचे उतर दिवन एका मजबूत करता तो तुमच्याच फायदो करतलो. प्रेज द लॉर्ड. गजाली करपाची, चुकल्यो करपाची, बरें की वायट? बरें की वायट? वायट. कोण म्हणटा वायट? व्हेरी गुड. तुझी गजाली कोण करी जाल्यार बरें की वायट? दुसऱ्याची गजाली तू करूंक वयता जाल्यार बरें की वायट? हा, वायट. आयकताना तुमकां वायट दिसता? त्या मनशाक म्हणटा तुझे म्हाका हांगा गजाली सांगूंक येयना काय तू, चल बस अशें सांगता तांकां. वो तांकां बसयता, चाव दिता, नाश्तो दिता आनी कितें म्हणटा? उलय उलय उलय. आमचे कान कितें करता? खोजूता. आय इयर्स कीप ऑन स्क्रॅचिंग. वाय? गजाली आयकोना जाल्यार जेवण जिरोना आमचे. पण तुका खबर ना ते उतर तूं आयकोता कुडी वरवीं हेजी भितर हेजी तकली आतां पिड्यार जाता, इळा जाता. हालेलुया. बिकॉज यू डोंट अंडरस्टँड. गॉसिपिंग अँड स्लेंडरिंग इज रॉंग. गजाली आनी सगळी चुकल्यो एकामेकाची करता. तुजे करिना दुसऱ्याचे करता तुका बरें दिसता. पण तुजे करी जाल्यार कोणें तुका बरें दिसना. सारकें तें तुका बरें दिसना तें पातोक. कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा? यू शॅल नॉट बेर फॉल्स विटनेस. खोटे गवायकी तुम्ही, फटकी गवायकी तुम्ही कोणाची जावची नान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आता आमी उपास करतात, आमी मागणे करतात, पण गजाली करपाचो टायम येयला जाल्यार न्हू ते आमची संवय सुटोना. पण तुमकां खबर आहा जो तर एक आतां हो एक कुंडी हांगार आहा आनी ताका होल केला हांवें. उदक वयसान घाले जाल्यार कितें जातलें? सगळें उदक हांगा व्हांवतलें. प्रेज द लॉर्ड. इन द सेम वे आमी जेन्ना गजाली आनी एकामेकाची चुकल्यो करतात आमकां कितें जाता? म्हणात बुराक. म्हणात बुराक. बुराकांतल्यान कितें वयतलें जाणा तुमी? देवाचो अभिशेक सगळे डावन जातले. देवाचो अभिशेक तुमचे वयर हा तो व्हांवन वयतलो. जाय तुमकां? म्हणात हालेलुया. तुमकां जाय लीक जालोलो? म्हणात हालेलुया. थोडी सजमोंक ना त्या बसत तुमकां माफ. जी सजमोलान ती गपचुपान. व्हेरी गुड.
जब हम किसी का बारे में गलत बोलते हैं, वो आपको बोलने के समय अच्छा लगता है, लेकिन पवित्र आत्मा का जो अभिषेक है ना, वो तुम्हारे अंदर से बह जाता है, निकल जाता है, तुम्हारे अंदर और पावर नहीं रहेगा. हालेलुया. आणि देवचार असे कोत्ता आणि तुमका खबरच ना. हालेलुया. हालेलुया. आम्ही एक स्टेशन पटानो, and Jesus is stripped of his clothes. जेजूची अंगवस्ता कुर्सार माचे आधी किती केले? सोली काढलीन. Correct? How many of you all would strip of Jesus of his clothes? जेजूच्या अंगवस्ता तुम्ही कितले काढूंक तयार आहात? How many of you all are ready to strip of Jesus of his clothes? तुम्ही जेजूच्या अंगवस्ता काढूंक रेडी आहात? No? बरे की वाईट? बरे की वाईट? Huh? Stripping of Jesus of his clothes is good or bad? Bad. But when you speak against one another, एकामेकाच्या आड आम्ही ज्यांना उलयतात, आम्ही जेजूच्या अंगवस्ता काढतात. आता सांगात बरे दिसता तुमका? When you slander and gossip, एकामेकाच्या आड आम्ही चाड्यो कोत्तात, गजाली कोत्तात, आम्ही जेजूच्या अंगवस्ता काढतात. कित्याक जाणा? Why? Because we are created in the image of God. आम्ही देवाच्या रूपकारान देवान आमकां रचला. हालेलुया. तो आमचे भितर कोणाचो रूप हा? देवाचो. जेन्ना आमी तेजे आड गजाली कोत्ता, आमी कितें कोत्तात? देवाच्या अंगवस्ता काडटात. हालेलुया. हालेलुया. So therefore, during this Lenten season, not only during this Lenten season, gossiping, complaining, grumbling, backbiting is a sin. पण एका काय त्रास जावचे ना करपाक. इफेक्ट खंय जातलो? कूड कितें कोत्ता ताजो इफेक्ट कोणाचेर जातलो? आत्म्याचेर. हालेलुया. Your spirit's eyes will not be able to be sharp. Your spirit ears will become dull. Why? Because you don't understand. तू समजमो ना, तू कितें वायट कोत्ता कुडीन, तेजो इफेक्ट हांगा जाता. तेव्हा कॉरेजम्याचे दीस तेन्ना चालू जाता, आमी एका नवो कोत्ता. एका नवो करपाक लागून हेजो साथ घेवंक जाय. पण फकत 40 दीस न्हू. 40च्या उपरांत 41, 42 कितने मेरेन? 365 वर्साचे. मागीर नेक्स्ट इयर 365. हर एक दिसा पवित्रपणान आमी वाडत रावंक जाय. Not only 40 days. Praise the Lord. Hallelujah. And if you think, no, the church is giving us next year 40 days, I will start again. Wrong. जांकां जेजू मेलोंक ना, तांकां फुडल्या वर्साचे 40 दीस लागू जातले. तुमकां जेजू मेवला, पोत्तून जेजूक गोमांक सोदता तुमी? You want to lose him? Because next year Lent is coming again. You must keep on growing in holiness. पवित्रपणान कितें करूंक जाय? वाडत वचूंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. जेजूचो रूपकार आमचे भितर हा, तो दिसोन येवंक जाय लोकांक. आमच्या कन्यांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या उतरांनी. You don't say 40 days I will do, after that I will do again the same wrong things. God is not giving us 40 days for that. Hallelujah. Hallelujah. तो जे कितें कुडीचे दोळे आमी पळयतलीं, कान आयकतलीं, रोखडेच तपासूंक कोणाक दिवंक जाय? आत्म्याक. आनी जो तर आत्म्या लागीं काय उतर ना, तेन्ना आमी बायबल घेवन कितें करूंक जाय? सोदूंक जाय. सोदूंक जाय. हांव कितें कोत्ता तें रायट, वो हांव कोत्ता तें रॉंग. Because if it is wrong and you do it, you cannot say, no, but I did not know. देवाचे उतर म्हणटा, देवाचे उतर वाच, देवाचे उतर वाच, आणि तेच उतर तुका पारखूंक शिकयतली. The same word that you read and study will help you to discern what you're doing is right or wrong. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आता कुडीचे
दोळे एक एडवर्टिजमेंट पळयता, कितें आसा? बुलडॉग म्हणान, बुलडॉग, बुलडॉग, बुलडॉग सोरो. बुलडॉग कितें? सोऱ्याचो ब्रँड आसा एक. प्रेज द लॉर्ड. तो सोरो पी जाल्यार बुलडॉगा भाशेन तूं जाताय. कितें करया? आनी सारको तेजे स्कीम आसा 1+1. एक घे जाल्यार एक फ्री. वॉट वील यू डू? हा, लीव इट. हो म्हणटा लीव इट. कोणाक देवाचे उतर खबर ना. बुलडॉग बरयला, एक घे जाल्यार एक फ्री. कुडीचे दोळ्यांनी पळयले आनी कुशीचो म्हणटा अरे एक के ऊपर एक फ्री है, लेंगे, चलो हम लेंगे. कुडीचे कानान आयकले. मागीर कितें जाता? हो पयशे दिता आनी 2 बॉटल घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी CID आसूं जाल्यार, यू नो वॉट इज CID? CID कितें करता? तपासतात. जशे ते घेतले, तपासूंक जाय खंय? आत्म्यान. हे आमी घेतला, घेवचे पयलेच तपासूंक जाय. हे घेवंक जाय ओ नाका. मागीर आत्मो कितें म्हणटलो मनाक? तुका खबर ना तुजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हणान? तुका खबर ना तुजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर? तुमकां खबर ना तुमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर? आनी देव तुजे भितर रावता. प्रेज द लॉर्ड. सो देव तुजे भितर कसो रावता? आत्म्यान. ही लिव्स इन यू थ्रू द स्पिरिट. बुलडॉगा वरवीं कुडी भितर कोण येतलो? कोण येतलो? सोऱ्याचो आत्मो. देवाचे उतर वाचून खंयचो आत्मो येतलो? When you study the word, which spirit will come? Holy Spirit. म्हणान Holy Spirit. आनी बुलडॉग हे सोरो पिवन खंयचो आत्मो येतलो? सोऱ्याचो आत्मो. म्हणा सोऱ्याचो आत्मो बरो की वायट? आता ताणें तपासूंक जाय. तपासो दिस मायंड इज न्यूट्रल. Can you get that? Should this one control this one? Can you do this? Yeah. Or should this spirit control this one? हमारा शरीर हमारे मन को कंट्रोल करने का कि हमारा आत्मा हमारे मन को कंट्रोल करने का? मन को कंट्रोल करेगा. Who has to control the mind? आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. आणि आत्म्याक कोण चलयता? पवित्र आत्मो. सो द होली स्पिरिट कंट्रोल्स द स्पिरिट ऑफ योर्स. तो मनाक कंट्रोल करता. एने हात सकल धरूंक जाय वो ताका कंट्रोल करतलो. द बॉडी विल नॉट कंट्रोल द माइंड. The mind has to control the body. The spirit will control the mind. And the mind will control the... Are you getting, sister? In blue. समजले? आमचो आत्मो, देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्याक कंट्रोल करता. आमचो आत्मो मनाक कंट्रोल करता. आमचे मन कुडीक कंट्रोल करता. It will not be the opposite. Praise the Lord. When this is the order, देवाचो आत्मो तुज्या आत्म्याक, तुजो आत्मो तुज्या मनाक, तुजो मन कुडीक कंट्रोल करता. तूं पातो करूंक पावची ना. बट इफ इट इज लायक दीस नाव, संसार कुडीचेर सगळे कंट्रोलान दवरता. कूड कोणा कंट्रोलान दवरता? कोणा कंट्रोलान दवरता? मना. मागीर हेजे कितें जातले?
असं राव. हो कोण आत्मो सारको डाऊन झाला कित्याक पार्टनरशिप कोणाची चल्ल्या कुडीची आणि मनाची. द बॉडी इज कंट्रोलिंग द माइंड. दॅट इज रॉंग. देव आमच्या आत्म्याक कंट्रोल करता. प्रेज द लॉर्ड. आत्मो कोणाक कंट्रोल करतलो. तेजेर हात दवर. तेजेर हात दवर. अरे हेजेर हात दवर. हां. You can understand. This is how it has to be. So whenever anything is, whatever, if you find difficult to understand, कितें डिसिजन घेवंक जाय आनी तूं मातशें घुस्पोलेली आहा, रोखडेच आत्म्याक उलो मार. आत्म्या हे परिस्थितीन हांवें कितें करूंक जाय. आत्मो कितें म्हणटलो. देवाचें उतर कितें म्हणटा मातशें दाखय. वाचून दाखय म्हाका. हालेलुया. हे भाशेन तुमी पातो करूंक पावची ना आनी तुमची कुडी बरी आसतली. आत्मय तुमचे मन एकदम साफ आसतले. सगळी भलायकी बरी आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. समजले. डिड यू अंडरस्टँड. एनी क्वेश्चन्स टिल नाउ. एनी क्वेश्चन्स. आपको कोई प्रश्न है तो मुझे पूछो. Did you understand? Anthony, you understood? तुम्ही समजलीन. Come on. Because आम्ही कितें करता आत्म्याची कितें आसूं जाय ना बेपरवा. जेवण हे जाल्यार बरें जेवण. टीव्ही पळयता बरें पिक्चर. हे सगळे कोणाचें जेवण आनी पिक्चर. तो जेन्ना कुडीचें कितें आसता न्हू तुमी एकदम रुचीन पळयतात आनी रुचीन जेयतात. पण आत्म्याचें कितें आसूं जाल्यार मागणें देवाचें उतर मिसाचें बलिदान तो कूड इंट्रस्टूच ना ताका. हे जेवण कोणाचें आसा. आत्म्याचें. आमी कितें करतात जेमेतात. प्रेज द लॉर्ड. जेमेतात. कित्याक तें जेवण कोणाचें आहा. आत्म्याचें. टीव्ही पळयतना जेम येता. जेयतना जेम येता. हालेलुया. कित्याक हे कोणाचें जेवण. कुडीचें. त्या पासत हे कोरेस्मेच्या दिसांनी आमी जेन्ना उपास करतली हेका आमी कितें करता कंट्रोल दवरता हेजे वयर. हालेलुया. हालेलुया. इफ यू आर फास्टिंग ऑन द फूड देन यू मस्ट बी फिस्टिंग ऑन द वर्ड. देवाच्या आमी जेवणाचेर आमी कंट्रोल दवरता जाल्यार आमी तेच टायमार उपासा बरोबर कितें करूंक जाय. मागणें म्हणान मागणें. सो when you're fasting on the word, fasting on the food, you must be feasting on the word. आणि तू जो तर मागणे करी ना ताका फास्टिंग म्हणू ना. तेका कितें म्हणटात डायटिंग. कितें म्हणटात. सो आमकां 40 दीस डायटिंगाचे दिल्या की फास्टिंग एंड प्रेयर दिला. नो ओनली फास्टिंग. इट इज फास्टिंग एंड प्रेयर. फास्टिंग कोणाक आणि प्रेयर कोणाक. हालेलुया. सो युअर स्पिरिट तुमच्या आत्म्याक तुम्ही मजबूत करूंक जाय. जेन्ना तुमचो आत्मो मजबूत जालो हो मजबूत जाता आणि मागीर हो कोणाक चलयतलो. कितें वायट कुडीचे दोळे पळयता रोखडेच मेसेज हांगार येता. वो कितें करता रोखडोच तो मेसेज पास करता स्कॅनिंगाक. कोणा लागीं आत्म्या. आनी आत्मो कोणाचो आधार घेतलो पवित्र आत्म्याचो आनी देवाच्या उतराचो. प्रेज द लॉर्ड. आमचो आत्मो देवाच्या उतराचो आनी पवित्र आत्म्याचो आधार घेतलो स्कॅनिंग करता आसतना. आनी पवित्र आत्मा म्हणटलो देवाचें उतर अशें म्हणटा तें करिनाकाय. हालेलुया. हालेलुया. आर यू गेटिंग वॉट आय एम सेइंग. समजलीन. कितें प्रश्न विचारूंक जाय. डीड यू अंडरस्टँड. समजलीन तुमी. कोंकणीन समजले जाल्यार म्हणान आमेन. ना दोगांय समजली खाली. कोंकणीन समजला जाल्यार म्हणान आमेन. आमेन.
Did you understand? Let's all stand now. Then you go back. God bless you. आत्म्याची कित्या ताका दीत रावात, ताका मजबूत करात. मागीर तुमचे कुडीन तुमी पातोक करूंक पावची नात. जितले तुज्या आत्म्याक तूं भरयताय, मागणे देवाचे उतर, मागणे देवाचे उतर, तितलो तुजो आत्मो मजबूत जाता आनी तुज्या प्राणाक, तुज्या मनाक तो सपोर्ट करता. पार्टनरशीप तुज्या आत्म्याची आनी मनाची आसूंक जाय. आनी तुजें मन तुजे कुडीक चलोवंक जाय. कुडीचे दोळे वा कान कितें तुका दाखयता, कितें आयकता, रोखडेच स्कॅनिंगाक धाडूंक जाय. आनी पवित्र आनी आमचो आत्मो देवाचे उतर आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुमकां स्कॅनिंग करून सांगतलो हे कोत्ता तूं तें रायट ओ रॉंग. दोनी हात आमचे उक्ते दवरुया. जे कितें देवाचे राज्याचे ना ताका लासून उडय, पवित्र आत्म्या लेगी मागुया. Whatever is wrong, whatever is not right, let us ask the Lord to burn it with the spirit of the fire of the Holy Spirit. I'll sing. दोन्ही हात उक्ते दवरुया. जे कितें बरें, उत्तम, अपुर्बायचे ताचेरूच तुमी तुमचो इकलो दवरचो. थिंग्स विच आर गुड एंड प्युअर एंड परफेक्ट एंड लवली एंड ऑफ गुड रिपोर्ट. आनी हे आदार तुमकां जाय जाल्यार देवाचे उतर चड आनी चड वाचात. पवित्र आत्मो तुमच्या आदाराक पावतलो आनी तुमी वायट करूंक पावची नात. पूण तुमीचे आत्म्या भितर देवाचे उतर ना, तूं कितें वायट करता तेजी सजमी काय तुका मेवची ना. कित्याक देवाचे उतर घेवनूच देवाचो आत्मो तुमकां हेल्प करतलो. हे कोरेस्माचे दिसा आमी बरे भाशेन मागणे करून उपास करून आमच्या आत्म्याक घटाय दिवया. फकत हे 40 दीस न्हू, आयसान आमचें जिवीत आमी बदलुया आनी जेजूचो रूपकार जे आमचे भितर आहा ताका आमी वाडोवया. द इमेज एंड द लायकनेस ऑफ जीसस इन अस, लेट अस ब्रिंग इट आउट टू द वे वी थिंक, स्पीक एंड डू. दोन्ही हात उक्ते दवरान कुडीचे दोळे बंद करात. आत्म्याचे दोळे तुमचे आहा ताका आतां एक्टिवेट करूंक जाय. आमी आत्म्याचे कान ताका एक्टिवेट करूंक जाय. येवकार पवित्र आत्म्या, सगळी तुका आमचे तुजे शक्तीन राव तूं आमचे सोवे. येवकार येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन राव तूं आमचे सोवे. तूं ते जिवे उदक, तूं ते जिवे उदक, सासनाक व्हांवती जोर, सासनाक व्हांवती जोर, बुजवणदार आनी बुद्धिनार,
सगळे तू चलोय सगळेच तू चलोय तू ते जिवे उदक तू ते जिवे उदक सासनाक वावती जोड बुजवणदार आणि बुद्धिनार म्हाका तू चलोय वेलकम वेलकम होली स्पिरिट वी आर इन योर प्रेझेन्स fill us with your power live inside of me welcome Holy Spirit we are in your presence fill us with your power live inside of me hallelujah हात वयर उबा करून hallelujah वळल्यान ओशबला खदा विकरे विडियम दबला खरे विडियम ओशबला खदला विडियम दबला खरे विडियम दबरे करे विडियम दलेले ओशबला ओल्ला बला खरे विडियम दबला खरे विडियम दबरे देविरे hallelujah वळल्यान come on keep on praying louder hallelujah hallelujah thank you Jesus hallelujah close your eyes and keep on saying डोळे दापून hallelujah thank you Jesus hallelujah praise you Jesus hallelujah oshabala khade vikere bidam dabala khade vikere bidam dabari kede oshabala khade la vikere bidam dabala khade bidam dabala khade vede oshabala khade bidam dabala khade bidam dabala khade vede alla barakade bidam dabala khade vikere barakade balura hallelujah पुढे सगळी सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा देवानूच म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे बांदपासांतलो म्हाका सोडयला सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा देवानूच म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे वायट सवयींतलो म्हाका सोडयला सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा देवानूच म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे भिरांतींतल्यान म्हाका सोडयला सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा देवानूच म्हाका अभिषेक केला आनी सगळ्या वायटांतलो म्हाका सोडयला जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 ताळे वाजून देवा Hallelujah. God bless you. Bosat. Hallelujah. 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 आम्ही गोड जाल्या कुडीन ओ आत्म्यान गोड जाला देखून आमची कुडी कितें जातल्यो असोक जातल्यो आत्म्यान गोड जातकूच कितें जातलें भावान शिकयलां कुडी आमच्यो ऑटोमॅटिकली बऱ्यो जातल्यो आमचेर बेसांवां येतलीं आमच्या घरांत देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा येतलो आनी आमचे बरोबर रावतलो आनी आमची जी आसा ते सगळे त्रास कॉस्ट दुयेंस पिडा आटाविटे सगळे नपयत जातले प्रेज द लॉर्ड आनी हें फावो जाला आमकां जावंक ना ह्या देवाच्या उतरा उदेशी
आमचो आत्मो आमी घोट केला आतां आनी आमी घरा वचोन आमी हें आयकलां तें परतून आयकतले, आमी परतून देवाचें उतर वाचतले, आमी वेळ काडटले, आमी सगल्यांक आमकां न्हू देंवचार ओडटा. आनी भावान सांगलां ते भाशेन आनी फादरीन सांगलां ते भाशेन जाका आमी सुबेज दिता जेवण तो वुल्फ म्हणजे कितें गो कोंकणीन? कोलो न्हू, कोल्यावन व्हडलो पळय तो वांशेल, कोल्यावन व्हडलो आसता पळय तो आमकां बेर म्हणटा, बेर तें एक्चुली न्हू. दावीद तांकां कितें कोत्ता, दावीद पाशाय तांचे तोंडा पासून पिसतालो, बिगर दॅन वुल्फ. जाका आमी तें जेवण दिता न्हू, म्हणजे जाका आमी सगळ्या दिवस मोबायल, यूट्यूब आनी संवसारी वस्तू, मेडिकल हिस्ट्री, मेडिकल हें टॅबलेटां, हें तें सगळें ताचेर नदर घालता न्हू, तितलें तुका तेंच घडटलें, तो वाडटलो तो आत्मो. आनी तें आमकां मागीर कितें करतलें? खातोलें, चाबड्यान उडयतलें आमकां. आनी आमकां जाय त्या जाणांक चाबड्यान उडयला. दिवचें न्हू आनीक? दिवया कितें आयकोया आतां घरा वचोन? यूट्यूबार आसतलें, यूट्यूबार परतून ही शिकोवण परतून आयकोया. मिलाग्री जातल्यो. तर मिलाग्री जावपाक आमी घरा वचोन आतांच सान घेवन वचोया. कोणाक घेवन वचोया? कोणाक घेवन वयतली तूं? जेजू कशी घेवन वयतली? ताचें उतर आयचें वाचप. आयज ब्रदरीन शिकयलां तें देवाचें उतर, फादरीन आयज परगोट केलां तें देवाचें उतर, सरमांव म्हणटा तें घेवन, नाजाल्यार परतून मायनस. तें कोण येयला तें सांगता न्हू म्हाका? आमी 1 वर रावले मरे हांगा, 1.5 वर. कितल्या वगत म्हणून रावपाचें? कोणाक मेळोंक येयला तें? आमी बेश्टे तेका मेळोंक येयला. ताचो कोण गोदचो आहा तेंचोर? ताका बेश्टे मेळपाक येयला आमी रावपाक येवंक ना. म्हणलें तुमकां पळय आयकोन घेयात, जे कोण घालता न्हू हांगासर तांकां मेळपाक ना अशी कायद्या बरमोणें तुमी सगळीं सजमून घेयात. जो लोग इधर है ना, तुम लोगों को उनको मिलने के लिए नहीं बुलाता है, भगवान का रास्ता सीखने के लिए, भगवान का प्रिंसिपल्स, ताच्यो रिती जो कितें सांगता तो तें करपाक. क्रिश्चन बनने के लिए बुलाता नहीं तुमको इधर. क्रिस्ताव भगवान का ये सिखाने के लिए नहीं. क्या सिखाने के लिए? ऊपर वाले का रास्ता. ऊपर वाले ने भेजा हुआ प्रभु यीशु को, इसका रास्ता. देवान जेजूक धाडलेलो देव तो, ताच्यो वाटो. आनी ताणें धाडलेल्या पवित्र आत्म्याचो आदार घेवन आमी जे तुमकां शिकयता, आयज भाग्यवन पावलो म्हणटा, हें आमकां कळून आयलां. आनी जाका कळून येयलां आनी जो कोण सजमता हे गूट, ताका कितें फावो म्हणटा आयज भाग्यवन पावलो? तुमी जें दोळ्यांनी पळोवंक जावंक ना, तुमच्या कानांनी आयकोंक ना, दोळ्यांनी आनी ह्या मोनान तुमकां आटापोवंक जावंक ना, तसल्यो वस्तू, बऱ्यो वस्तू म्हणजे देवाचें आयकल्यार कार्नावाल चलता मरे. थिंचोर गेल्यार बरें न्हू रे, हांगा फायदो. हें उगडापें जालें जाल्यार आमकां कितें मेळटलें? तुमकां कितें फावो जातलें? जें दोळ्यांनी पळोवंक जायना पळय तितलें, कानांनी आयकोंक जायना पळय तितलें,
मनान आठोवपाक जायना तितलें सोगोट बरेपणां बेसावां आमकां मेळटली म्हणून आयज भाग्यवन पावलूत कोरीतकारांक बरोवन सांगता. तो आमकांय सांगता आयज हे पवित्र सभेक देवाशी रावात म्हणटा. तें आयकोन सजमून घेयात ताची शिकवण. तेन्ना इतलें उपोट मेवतलें. वॉट युअर आयज कॅनॉट सी, वॉट युअर मायंड कॅनॉट इमॅजिन, वॉट युअर इयर्स कॅनॉट हियर, दोज थिंग्स म्हणजे इतलें सगोट मेवतलें आमकां. दोज थिंग्स कितें म्हणटाय रे ब्रदर तूं, कितें आमकां सजमोना रे. सजमोन जाल्यार सजमून घेयात. भावान सांगलें ओतमो घोट करात, हें सगलें मेवतलें. आवयस अजापां घोडटलीं. कितें घोडटलें रे? घोडटा अजाप घोडटलें जेमेन तुज्या जिवितान. जें कितें गेलां पळय तें रोखडेंच देव हाडटलो. चोरलां पळय तें, प्रेज द लॉर्ड, कोण घेवन गेला पळय तें हाडटलो. येवंक जाता रे तें परतून? कोण हाडटलो? देवाचें उतर जेन्ना तूं सोडटलोय तेन्ना तें वचोन देवाचें उतर भावा हाडटान तूं धाडटलोय. तें उतर वयतलें आनी ती वस्तू कितें हाडटलो? तुजे पयशे हाडटलो, तुजी भलायकी हाडटलो, तुजी खुशालकाय परतून हाडटलो, तुजें सगलें परतून हाडटलो. नाजाल्यार कांय ना. हांगा येयले आनी बेश्टे रावले, आयकोना, ओतमो हें करिना जाल्यार, घोटायेन भरिना जाल्यार तो करया. कितें करतलें तूं? शिकलें? तूं शिकलें? मागणें जालें? दोनी पेज आख्खी मागणें जालें? टायम ना. प्रेज द लॉर्ड. मातशें करात. ना जाल्यार ना. सोंपें न्हय. आयज परतून उगडास कोत्ता. कितें सांगलां आयच्या वाचपान सिराकाच्या? कोणाचेर नदर दोत्ता देव? पळय नोताल, आयक बँड जाली. मागीर उठय रे मातशी. तिका रे ब्रदर, ती बँड जाली. आयकोन तूं बँड जाला नाका म्हणटा आयकोंक. आनीक उबी जावंक जायी. कितें म्हणटा? उगडास कर परतून. तूं सांग नोताल, तूं सांग. म्हाका न्हू जाय. तूं सांग शेल्टनाची माय कितें सांग. देव कोणाचेर नदर चड दोत्ता ती सांग. कोणाचें आयकोता? व्हेरी गुड. तांचेर नदर आसा देवाची. म्हणजे तुजे नदर आहा. केन्ना यू हॅव टू बी कन्फर्म. यू हॅव टू से येस, गॉड इज विथ मी. when you'll say that, when you are spending time with God. जेन्ना तूं देवाची वेळ काडटा तेन्ना, ताच्या बरोबर आसता तेन्ना कांयच तुज्या आड येवपाक जायना. आड येयल्यार तें रोखडेंच काबार जातलें. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना तूं देवा बरोबर, जेजू बरोबर, ताच्या उतरा बरोबर आसतलोय तेन्ना तुज्या आड पासून कोण आयलो, जे आड येता, तुजे एगेन्स्ट येता, दुयेंस, पिडा, त्रास, कॉस्ट, ते रोखडेच नपयत जातले. आयचें उतर आमकां सांगता. देखून उतरान भितर वचात. म्हाका परतून सांगता देव, परतून हें सांग म्हणून तांकां. सगल्यांक दिसता देव म्हाजे बरोबर आसा, पण देव सगल्यांची दया कोत्ता. दया हाडतो, मोगा हाडतो, काकुत्साद तो, चुचुऱ्यांचो देव तो, सगल्यांचे कोत्ता. बट कोणाचे सुबेस? कोण देवाक वेळ दिता पळय तो बगोर ताच्या सवें देव व्हड अजापां कोत्ता. म्हणल्यार दोळ्यांनी पळोवंक जायना, कानांनी आयकोंक जायना, मनान नियाडूंक जायना, तोचलें व्हड अजापां. सगल्यांक जायी व्हड अजापां जाल्लीं? जायी नाका दिसता. हात वयर घालात. कोणाक व्हड अजापां जाल्लीं जाय तुमचे सवें? तिणें दोनूय हात वयर घातले. तुजी भलायकी मेवली. तुका कोण नाका आनीक सांगा ती. जेजू आहा तो पुरो न्हू. प्रेज द लॉर्ड. ओके. तो दर आयतारा दिसा हांगासर 10:30 वस्तांक ह्या जाग्यार देवाची रीत, म्हणजे देवाच्या मागण्याची रीत सुरू जाता.
कितल्यांक? 10:30. ओके. तेरसाचें मागणें. तुझं भायर राव मातशें भायर राव, मातशें भायरूच राव मातशें. देवाचें उतर, तेरसाचें मागणें, देवाचें उतर परगोड जाता, मिसाची बलिदान आनी जायतें ओत्मीक पोसण आमकां हांगासर मेवता मिसाचें बलिदाना उद्देशी, आत्मीक आनी देवाचें उतरा उद्देशी देवाची वाखाणणी जाता तातूंत. तर वांटो घेवचो आनी हांगा येवची. हें देवाचें घर, नवी रोसना जावपाचें घर. हांगा हे भुरगे आसा न्हू, तें नवी रोसना जावपाचें घर. हें सोरो सोडपाचेंच न्हू, सोरो सोडपाचें घर न्हू हें. हें कोण सांगतालो, आमी जायत्या हितून घातलां. हें दीस इज अ स्पिरिच्युअल सेंटर. आत्मीक जेवण मेवता तांकां आनी ताचे उद्देशी ते जे सोऱ्याचीच न्हय आनीक जायत्या अशोकतायेन आसलेल्या तातूंतले भायर सरता. तर ह्या घरान हाडूंक जाता. हें घर देव सांबाळटा आनी ह्या घरान आसलेल्यांक पयशे चार्जीस म्हणटा पळय ते ना हांगासर. दुसऱ्या रिहेबान आसा. म्हाका कोण म्हणटालो आतां 18,000, 20,000, 25,000. हांगा ना. हांगासर तुमच्या सगल्यांचे पयशे देव तयार करता. हांगा चार्जीस सांगला तुमकां कोणाक? थंय वयता तितून न्हू चार्जीस आसता. हांगा ना. हें घर फुकट. हें देवान तयार केलां आनी देव सदांच फुकट दिता आमकां. ओके. तर हांगा येवचो आनी फायदो घेवचो दर आयतारा दिसा. वेळ काडचो हांगासर. टायम अशें दिसता, पळोवपाक दिसता आमकां रोखडेंच. हांगा देड म्हणल्यार 1:45 म्हणल्यार सगळें काबार. जेवणाचोय बंदोबस्त केल्लो आसा. आत्मीक आनी कुडीचें जेवण तयार केलेलें आसा. जायत्या जाणांक न्हू दोतोरागेर वचपाक न्हू कसलेय विकाच्या विका व्हरपाक आमी तयारी करता. दोतोरान तर एपॉयंटमेंट दिला जाल्यार आमी गायन केलां, तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो राजा म्हणून म्हटलें आमी पयलें. बट वैजाशी वचपाक ब्रदर थंयसर येवपाक त्रास ना. गाडी घेवन येता गो ना, जायना, नाका ना. चूज. आयचें न्हू वाचप पयलें. तूं विचून काड, बरें ओ वायट. बरें तें विचून काड. तुज्या हातीन दिल्लें आहा. तूं तर चूज करनाय. तुमी चूज केलें न्हू येवपाक हांगा दोगांय न्ही, दमायसन आनी आर्सेनियान चूज केलें न्हू. नाका रे वचोंक थंयसर. हें आनी तें म्हणूंक जाता. बट यू ऑल चोज रायट. आनी फायदो जालो ना? जावंक ना कांयच. तो ब्रदर सजीत येयलो जाल्यार बरो फायदो जावपाचो. फायदो जाला. आयकलां कितें तरी कशें फीड करूंक जाय पळय तें देवाचें आत्मो कसो हें जाता आयकलां. आमची नदर न्हू चड जायती नदर मातशी काडची बरी, बट काडची ती शिकोवणेन वयची भितर, देवाच्या उतरान वयची आनी तातूंत सावन मेवता तें घेवचें. ओके. हें करुया. ओके. आनी आयतारा लेट अस चूज टू कम हियर टू नो गॉड. देवाक शिकपाक देवा बद्दल. ओके. ते शिकता हर दिसा एवरी डे. तांकां देवाचें उतर कोण कोण परगोड करूंक येता. तर हें करुया आनी वाडोया आमी. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका बापा म्हणूया. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. तुज्या मोगा पासत, ह्या घरा पासत, ह्या घरार चलयतल्या पासत, पयलें तुज्या उतरा पासत, सगळे हांगासर तुजे मनीस, तुजे भक्त, तुज्या उतराचेर विस्वास दवरपी आनी हें तयार करपी तांचे पासत बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या. तांकां तुवें तुजें उतर
पाठवयलें आनी तुज्या उतरा उदेशी आनी तुज्या उतराचेर बाबाट धरून ताणें हें घर तयार केलें. तांचे बसत ब्रदर जॉन्सना बसत, ब्रदर एल्ड्रिडा बसत, ब्रदर नाथान, ब्रदर प्रशांत, ह्या सगल्या आमच्या भावा बसत, ब्रदर कॉलिन, आदार केल्ल्या बसत. तुका आर्गां बापा हांगासर आतां वावर कोत्तोल्या बसत, सगल्या बसत. तुका देवा आर्गां, तुका वाखाणणी. तूं आमचे बरोबर आसाय म्हूण आमकां जाय त्या तोरणी तुवें दाखोवन दिलाय. देखून ह्यो मिलाग्री पळोवन बापा तुका वाखाणटा आमी. जेजू तूं आमचे बरी आसा म्हणून आमकां आस्वासण जालां. पवित्र आत्म्या तूं ह्या घरांत वावुरताय म्हणून आमकां आस्वासण जालां. ह्या घरांत येतोल्यांक सगल्यांक बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या तुमी तांचेर तुमचो आशिर्वाद घातला म्हूण आमी सोत मानता. आयच्या दिसा हांगासर जे तुजी मागण्याच्या रितींत वांटो घेतला तांचेर तुजो भरपूर तुवें आशिर्वाद घातलाय. उतर परगट केला तांचेरूय, आमच्या भावा ब्रदर फेलिक्सा चेर, म्युजीक मिनिस्ट्रीचेर आनी जी कोण हांगासर आयलां तांचेर सगल्यांचेर, तांच्या फॅमिलीचेर, तांच्या धंद्याचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या ओत्मीक वाठारांत तुवें भरपूर आशिर्वाद घातलाय. देखून बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या सगल्या पासत तुका आमचे हात वयर उबारता आनी तुमकां व्हडल्यान ताळयो मारून म्हणटा आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमेन. हॅव अ ब्लेस्ड वीक. एक बरो सुमान देवाच्या उतरांत रावलोलो, देवा बरोबर रावलोलो सुमान तुमकां आवडटा. गॉड ब्लेस यू ऑल. हे भुरगे सगळे